तुमकां सुमेस्तां की देवाचें उतार नियाळ करूंक तुमकां स्वागत. दावीद आनी गोलियाता विशयान आमकां कळीत आसा, गोलियाताक कोणायकी थंयसर जिखूंक जावना, इस्रायलाच्या रायाकी थंयसर साऊलाकी जावना, इस्रायलाच्या सैनिकांकी तें जावना, हर एकले ते भिवन गेले. पूण दाविदा विशयान आमकां गोत्त आसा, एक शेळयांक थंयसर एक गोवळी तो जावन आसलो, शेळयो तो पोसतालो आनी ताच्या हातान खंयचीय थंयसर झुजाची थंयसर झुजारी तो न्हय वा थंयसर हातेरां ताचे लागीं नात, पूण थंयसर झुजाक वचून तकली कापुल्लें थंयसर ताका कळीत नासल्यारय पूण गोलियाताक तो भियेना. ते एक झुजाची थंयसर वळख आसा, झुजांत आसा, तो सैन्यांत आसा, इस्रायलाचो राय जावन आसा, पूण हर एकले गोलियाताक पळोवन थंयसर भिवन आसात. गोलियाताची ते आकार पळोवन ताचो थाळो आयकून थंयसर भियेतात. तितलो क्रूर तो व्यक्ती जावन आसलो. ताका कोणायकी थंयसर ताका जिखूंक कोणायकी जावना, ताका थंयसर चलोवंक कोणायकी जावना. फिलिस्टिया सांगाता तो आसलो. पूण एक थंयसर गोवळी ल्हानसो तो चेरको जावन आसलो, बालक तो जावन आसलो, तो भुरगो तो जावन आसलो, पूण गोलियाताचीच थंयसर कोयती काणयोन ती तें खाण घेवन थंयसर वेपन खाण घेवन थंयसर ताची तकली कापयता आनी हें ताका कशें साध्य जालें. आमच्या जिवितांत ती असलींच सवालां आयल्यान जावं पुरो समस्या आयल्यान जावं पुरो, पूण तुमी चिंता करीचे गरज ना, डोंट वारी. कित्याक म्हणल्यार गरज ना चिंता करची. पूण साऊल आनी इस्रायल लोक थंयसर भियान थंयसर ते फाटीं गेल्ल्या वेळार, पांटी सरल्या वेळार तो एकलो खंयचो अनभोग नासलो, एकलो गोवळी, एकलो भुरगो तो मुखार येवन गोलियाताक ताणें मारन, सकयल घालन, ताचे ती तकली कापोवन थंयसर देवाक महिमा दिल्ली. थंयसर तें काम पवित्र पुस्तकांत थंयसर बरोवन आसा. ती एक काणी न्हय, बगर ती एक हिस्ट्री जावन आसा, ती चरित्र जावन आसा, तें जाल्लें घटण जावन आसा. पवित्र पुस्तकांत तें बरोवन दवरलां. तर आमच्या जिवितांत तें जाता गी म्हळ्यार खंडीत जावन हें साध्य आसा. खंयच्या रितीन म्हणून आमी पळयचें, आमी जाणा जायचें. तें सताची वळखूच सतस आमकां स्वातंत्र्य दिता, वय सुटका दिता आमकां. वय आमकां जाणा जायचें. आमी जाणा जायना जाल्यार आमकां आसक्त आसल्यार मात्र खंडीत पवित्रोत्मो आमकां सताची वळख आमकां आमच्या भितर तो कर्ण दिता. देखून आमी कोणीय जावं पुरो, कोण सकट हांगा आयकतात जावं पुरो, कोण सकट युट्यूबान तुमी आयकून आसात, तुमी केवल कितेंगी सांगून येतात म्हणून तुमी आयकनाकात. बगर देव म्हजे सांगता उलयता म्हणून तुमी खाण घेया. ओके, देवाच्या उतरांत कितें आसा म्हळ्यार आमच्या समस्यांक परिहार आसा. खंयच्यान परिहार आसा आमच्या समस्यांक? देवाच्या उतरान मात्र. खंयच्या एक कॅरिझमॅटीक ब्रदर्सांत येना आमच्या समस्यांक. कोणीय आमच्या घरा येवन गेल्यारय खंयचें उद्दार जायना. कितलेंय बोबाट मारल्यारय, कितलेंय ताळयो पेटल्यारय थंयसर परिहार जायना. पूण परिहार जावचें देवाच्या उतरा वरवीं मात्र जावन आसा. पळया, एक अन्य जातीचो तो एक व्यक्ती पातयेलो. हे विशयी तो पातयेलो. खंयचें देवाच्या उतरांतय सकत आसा म्हणून मातेवाच्या वांजलांत चॅप्टर 8 आमी पळयता. शतपती थंयसर येता, सेंच्युरीन तो येता. ही इज नॉट अ ज्यू, तो एक जुदेव न्हय, तो रोमन आसो, तो सेंच्युरियन जावन आसलो, तो जेंटायल जावन आसलो, अन्य जातीचो तो जावन आसलो. आनी तो एक जुदेव न्हय, इस्रायल घराण्याचो न्हय, देवाच्या विंचून काडल्या त्या व्यक्तित्वांतय न्हय, तो एक जनांगाचो न्हय, क्रिश्चन न्हय, कॅरिझमॅटीक न्हय, प्रेयर ग्रुपांत आसचो न्हय, इगर्जिकेचो न्हय, खंयचे सभेंत आसचो न्हय, कोणी न्हय. बगर तो भायर आसलो, अन्य जातीचो तो जावन आसलो, कोणगी तो जावन आसलो दुसरो. पूण ताच्या सेवकाक थंयसर हुशार ना म्हणून, बरो ना म्हणून थंय मॅसेज धाडटना थंयसर जेजू म्हणटा हांव येता आनी गूण करता म्हण. जेजू येता आसतनाच धांवता आनी जेजूक वेलकम करच्या त्या जाग्यार भायर रावन म्हणटा, तूं कित्याक इतलो पयस आयलोय सोमी? तूं कित्याक आयलो इतलो पयस? सोम्या, तूं कित्याक आयलो इतलो पयस म्हज्या घरा? तुका थंयसर म्हज्या घरा खाण घेवंक समेत म्हाका योग्यता ना. हांवें तुज्या लागीं या म्हळ्यार म्हाकाय ताची योग्यता ना. आमी प्रेयरांत आसले, आमी चिंचे खाले म्हळ्यार आमचे तितले योग्य कोणी नात. आमी ते परफेक्ट म्हणून आमी जियेता. तेंत आमी पाड जमचें. आमी बरीं आमी म्हणून आमी चिंतून आमी जियेता न्हय गी, तेंत आमी पाड जमचें. बायबल व्हेरी क्लियर जावन आमकां सांगता, देव सोडून दुसरो कोणी बरो ना म्हणून सांगता. हांव न्ही, बगर म्हाकाय तुकाय सांगचें, तुमच्या विशयांत हांव सांगिना, बायबल सांगता देवाक सोडून दुसरो कोणी बरो ना.
हें कोणें सांगलें? कोणें कोणाक सांगलें? खंयच्या संदर्भार सांगलें? वता सागी आं थंयसर एकलो युवक जेजू लागीं येता न्ही गे युवक येता आसतना थंयसर म्हणटा बऱ्या मेस्त्री म्हणटा बरो एकलोच मार्काच्या वांचलांत थंयसर चॅप्टर 10 थंयसर 17 18 थंयसर वाचल्यार तुमकां कळटा ओके बऱ्या मेस्त्री म्हणल्याक थंयसर बरो एकलोच म्हणून थंयसर सांगता मार्काचो वांजेल चॅप्टर 10 18 थंयसर आमकां मेळटा बऱ्या मेस्त्री सस्नीक जिवीत सोडूंक हांवें कितें करी जाय म्हणून एकलो येता जेजू लागीं येता वयगी तवळ जेजू ताका जाप दिता म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय बरो एकलोच बरो म्हणलो एकलोच देव मात्र म्हणटा पळय दुसरो कोणी न्ही बरो एकलोच जावन आसा तो देव जावन आसा आमी खंयच्याय कारणाक की आमी बरी म्हणून आमी चिंतल्यार आमी पाड जाता थोडे फावटी आमी सांगता न्ही की ती मस्त बरी कित्याक तशें जालें तो मस्त बरो हाका कित्याक अशें जालें ही कितलें मागणें करतात कितलीं उतरां सांगतात कितलें बोधन सांगतात हांकां अशें जावन नजो जाल्लें म्हणून आमी सांगता पूण देवाचें उतार सांगता बायबल सांगता देव सोड न्हू ह्या संवसारांत दुसरो कोणी बरो ना म्हणून सांगता तर आमच्या दिश्टींत आमच्या दिश्टीन आमी बरीं खोटी आमी बरींच जावन आसा आमच्या दिश्टीक आमी बरींच आसता न्ही गे आमच्या दिश्टीन दुसरो कोणी आमच्या तितलो बरो कोणी आसा की ना न्ही गे म्हज्या दिश्टीन तुज्या दिश्टीन म्हज्या तितली बरी कोणी नात न्ही गे आमी बरेंपण कशें लेखाक काडचें आमी बरें काम करता आमी इगर्जेक येता आमी मागणें करता आमी कोणायक उपाद्र दिना देखून आमी बरीं जावन आसा थंयसर पिवून थंयसर वाटेर पडून कितें सकट करतात तांकां आमी खोटी म्हूण म्हणटा पूण बायबल सांगता देव सोडून दुसरो कोणी बरो ना म्हणटा आतां हांवें सोदून काडचें कितें म्हळ्यार हांव बरो न्ही गे हांव बरी न्ही गी म्हणलें सवाल आमकां येता हांवें सोदून काडचें बायबल म्हणटा तूं न्ही म्हणून पूण तुका थंयसर तुवें वळखाचें हांव सांगतना थंयसर तुमकां बेजार जावंक पुरो दूख जावंक पुरो कोण सकट आयकून आसात न्ही गे देवाचें उतार तुमकां बेजार जावंक पुरो म्हज्या तितल्या इतल्या बऱ्याक तूं खोटो म्हणटाय न्ही बरें न्ही म्हणटाय गे म्हणून तुमकां जावंक पुरो पूण बरें जाता की खोटें जाता की गोत्तू ना पूण ट्रूथ इज ट्रूथ देवाक सोडून दुसरो कोणी थंयसर बरो ना हें हांवें सांगूं ना बगर सांगलें कोणें म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान जावन आसा एक उतारी थंयसर आसा जॉन ओके जॉन चॅप्टर 2:25 थंयसर आसा ओके थंयसर कितें म्हणटा म्हळ्यार ओके 2:25 जॉन चॅप्टर 2:25 अशें आसा की मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें तो बरो जाणा आसलो जाल्यार खंयच्याय मनशा विशान ताका रुजवात दिवची गरज नातली पळया कित्याक मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा तो बरो जाणा आसलो देवाक अंतस्करण सगळें कळीत आसा म्हजें अंतस्करण जेजू क्रिस्ताक सगळें कळीत आसा म्हज्या अंतस्करणांत कितें चलून आसा तें सगळें जेजू क्रिस्ताक कळीत आसा तो जाणा आसा म्हज्या अंतस्करणांत कितें जावन आसा तें सगळें देवाक तें कळीत आसा म्हज्या विशांत कोणीय देवाक सांगिचें म्हणून गरज ना आमी कितलें गी मागणें करतना कितले पटी आमी म्हणटा आमकां देवाक आमच्या विशयान काही गोत्तू ना म्हणून आमी कश्ट काडन आमी रोडून बोबाट मारून आमी मागणें करता पूण देवाचें उतार सांगता देवाक आमच्या विशयांत आमी सांगची गरज ना दुसऱ्या तावन कोणी इन्फ्लुएन्स कर थंयसर इन्फ्लुएन्स करन वो डेली प्रेयर करता बरें काम करता हां तुमी इल्लें इन्फ्लुएन्स करन कितेंय करीचें म्हणून खंयचें इन्फ्लुएन्स करची गरज ना म्हणटा कित्याक म्हळ्यार हर एकल्याचें अंतस्करण देवाक सगळें कळीत आसा थंयसर उक्तें केल्ल्या तें ओपन बुकां बरी जावन आसा उक्तो दवरल्या एका बुका बरी कोणी कितें सांगिचें म्हणून गरज ना बेजार करनाकात कोणीय जावं पुरो तुमी आयकुची कोणी युट्यूबांतली कोणीय जावं पुरो तुमी बेजार करनाकात तें सुकून देवान खंयसर म्हणी आमचें काळजां आमचें भितर आसलें अंतस्करण उक्तें केल्यार कितें दिसता आमचे सकट भितरलो गुट सगळो भायर पडटा न्ही गे आमच्या भितर कितें आसा म्हणून सगळें दिसता आमच्या भितर पळयल्यार कितें दिसता देवाक कितें दिसात सकट रितीचें मेळ्ळेपण आसा भितर
हर एक रितीचें मेळेपण आमच्या भितर आसा. आमकां कितें म्हणी दिसता गी आतां तुमकां आमकां पळयतना कोणाय पळयतना बरो म्हणून दिसता की खोटो म्हणून दिसता. बरें वस्तूर घालून बरें मागणें करतल्याक उतरां सांगतात मागणें करतात म्हणून आमी कितें जड्ज करता. आमी त्या आदारार आमी सांगता ओके हो एक बरो मनीस, हो एक बरो व्यक्तित्व असो, बरें उलयता, बरें उतरां सांगता, बरें मागणें करता म्हणटात. खंय मनीस चुकून त्या व्यक्तीचें जर तर अंतस्करण उक्तें करून दवरल्यार आनी तुमकां कितें म्हणी रिवील करीत जाल्यार कितें सकड भितर आसा म्हणून तुमी दाखयल्यार खंडीत झिरो न्ही थंयसर ताका मारून दवडायचे पडात. 100% गॅरंटी. येस हीच परिस्थिती आम्हा सर्वांची जावन आसा भाव भयणीनो. तातूंत चड कोणाचें म्हळ्यार आमचेंत जावन आसा. म्हजें जावं पुरो, तुमचें इल्लें उणें जावं पुरो. देव मात्र बरो जावन आसा उडास दवरा, दुसरें कोणीय बरें नात. सो अशें शताधिपती तो थंयसर येवन जेजू क्रिस्ता लागीं येवन तो थंयसर तकसून जेजू लागीं आयला. तूं म्हज्या लागीं येवंक योग्यता ना. तूं म्हज्या लागीं आयला जेजू, हांव योग्य न्ही. हांवेंच तुज्या लागीं येया म्हळ्यार तुज्या तितलो पवित्र पवित्र मनशाक कशें हांवें भेट करचें, ती योग्यताय म्हाका ना. आमी म्हणटा न्ही गी जल्मातावन आमी क्रिस्तांव म्हणून आमी सांगता न्ही गी. ओके आमी सक्कड सांगता न्ही गी आमी जेजूक पातयेवन आसा. आमी देवाच्या लागीं येतना देवाक आराधन करता आसतना आमकां नीज जावन देवाचे उतार आनी आयकत आसतना आमचे भितर पश्चाताप येत आसा गी. सुम्या म्हाका योग्यता ना. तुज्या हजारपणांत रावंक समेत हांव योग्य, तुजी पवित्र उतरां आयकूंक समेत म्हाका योग्यता ना. म्हणून आमचे भितर तसलें एक सॉरी फिलींग म्हणी आसा गी, येतेत आसा गी ना न्ही गी. आमी आमच्या मोतींत आमी बरी म्हणून आमच्या मोतींत आमी जिखून दवरलां आनी पातयल्या. देव बरोच देवाच्या नेक्स्ट आमींत म्हणून आमी आसा न्ही गी. तातूंत मागण्यांत आसली प्रेयरांत आसली नो डावट आमी सक्कड फिक्स करनासता आमी वण्णा बा तांच्या की वण्णा आमच्या की वण्णा म्हणून आमी चिंता आमी वण्णा थंयत आमी पाड जावचें. केदाळा हांव बरो न्ही म्हणून कोणा मुखार देवा मुखार देवाच्या पवित्रपणा मुखार आमी रावता आसतना आमी बरी न्ही म्हणून आमी केदाळा पश्चाताप भोगतांव गी तवळ मात्र देवाचें काम आमकां पळोवंक जाता. पश्चाताप भोगच्या त्या काळजांत देवाचो आत्मो काम करता. हालेलुया म्हणच्या त्या कामान न्ही काम जाता बगर केदाळा तुमी रिपेंट जातात बिफोर द होलिनेस ऑफ गॉड. देवाच्या पवित्रपणांत थंयसर मुखार रावून थंयसर पश्चाताप भोगता आसतना खंडीत जावन त्या एका काळजांत देवाच्या ताच्या जिवितांत देव काम करता. पळया थंयसर शताधिपती तो थंयसर ताचें खालतेपण तो दाखोवन दिता. मात्र न्ही तो थंयसर ताचें भावार्थी थंयसर तो उगडापो करता. थंयसर ही एक्सप्रेस्ड हीज फेथ ह्युमिलिटी एट द सेम टायम he declared his faith. Jesus loved it. दोन कामां ताणें केलीं. एक तो खालतो जालो आनी ताचें खालतेपण ताणें दाखयलें आनी दुसरें ताचो भावार्थ ताणें थंयसर उगडापो केलो म्हळ्यार प्रकट केलें. ताणें खंयच्या रितीन ताणें प्रकट केलें म्हळ्यार एक सादारण प्रकटण न्ही तें. तो कितें सांगता म्हळ्यार आमी उतरां वाचल्यार कळटा. ओके चॅप्टर 8 मातेवाचो वांजेल 5 आतां आमी पळयतना थंयसर मातेवाचो वांजेल काडया आमी. भितर सरतस एक शतपती ताचे सरशी आयलो आनी विनंती कर म्हणालो सायबा म्हज्या साकराक आर मारल्या आनी घरांत पडून तो कठीण वळवळटा. जेजू ताका म्हणालो हांव येवन ताका बरो करतां. शतपतीन जाप दिवन म्हळें सायबा तूं म्हज्या घरा भितर सोरूंक हांव योग्य न्ही. तूं एक उतार सांगशी जाल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो. पळया एकच एक उतार सांगशी जाल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो. पळया एकच एक उतार सांगल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो. कोणें सांगचें हें? जल्मातावन क्रिश्चन न्ही, कॅरिझमॅटीक प्रेयरांत आसचो कोणी व्यक्ती न्ही, मागणें म्हणून कितें गोत्त आसलो व्यक्ती न्ही, आराधन म्हळ्यार कितें म्हणून गोत्त आसचो व्यक्ती न्ही, कितेंच गोत्तू ना ताका. पूण जेजू क्रिस्ता विशयान कितेंगी ताका कळीत आसलें.
आमचें जिवीत पास जावचें तें इंत तुका कितेंत गोत्तू नांगी जेजू गोत्ता जाल्यार तूं पास. तुका ह्या गांवांत अशें सकट गोत्ता आसूं न्हू जेजू गोत्तू ना जाल्यार तुजें लायफ फ्लॉप जाता, फ्लॉप जावन स्क्रॅप जावन बेताय तूं. देवाक जाण आसा, सोडवणदाराक जाण आसा, तवळ तूं फस्ट क्लास पास जाताय. खंयच्याय तूं एका पातकाच्या कोणांत गलिजान पडल्यार जेजू क्रिस्ताक तुवें पातेशी जाल्यार थंयसर तो तुका उखोल नडटा. जेजू क्रिस्त तो सेवियर जावन आसा, ताचें नांव ताचेर सोडवणदार म्हूण जावन आसा. वय ही कॅन सेव यू फ्रॉम एनी पीट अँड एनी प्रॉब्लेम. ही इज द सेवियर. There is no other savior than Jesus Christ. He is the only savior of this world. दुसरो रक्षक सोडवणदार ना आमकां एकलो सोडवणदार जावन आसा तो जेजू क्रिस्त. खंयच्याय तूं पातकाच्या कोंडांत तूं बुडून आसल्यार, खंयच्याय निराशेच्या गुणांत, थंयसर भियाच्या गुण्यांत आसल्यार थंय थावनी तुका रक्षण दिवंक, सोडवण दिवंक साध्य समजो एकलोच तो जेजू क्रिस्त. आजून तो जिवंत आसा. आनी जर तर त्या जेजू क्रिस्ताक तूं जाणा जाताय जाल्यार मागून न्ही, मागल्यार न्ही, वा थंयसर रडल्यार न्ही, बगर तूं जाणा जाल्यार ताका कितलें तूं जाणा जाताय त्या एका गुंडयेंत तुका भायर हाडटा तो. शतपतीन तें शतपती पातयलो. ते म्हणटा जेजू थंयसर एक तुवें उतार तुवें सांगल्यार पुरो, म्हज्या घरा आसचो तो सेवक साकोर तो बरो जाता म्हणटा. तूं कितें टेंशन करना, टेंशन ना. आमी सांगचे प्रकार रिस्क काडून तूं कितलो पयसो आयलोय पळया, तुजें एक उतार तितलें पावर आसा. तूं खंयी रावून तुवें एक उतार सांगल्या पुरो, थंयसर खंयी काम जाता म्हणटा. आमी 24 hours बसून बायबल सांगल्यार कितेंच प्रयोजन जातात ना न्ही गे, काम जातात ना. थोडीं आसात उतार कन्फेस करून बसतात. वर्ड ऑफ गॉड कन्फेशन म्हणून थंयसर एक नवो ग्रूप आसा. मस्त ग्रुप्स तशे आसात. कन्फेशन करचें रॉंग न्ही, देवाचें उतार कन्फेशन करचें, मागीर थंयसर परते सांगचें. ओके तें बरेंत, रॉंग म्हणून हांव सांगिना. पूण काळीज सामान आसतना तोंडान मात्र उतार सांगून कितेंच प्रयोजन ना. देवान पळोवचें तुजें काळीज जावन आसा, अंतस्करण जावन आसा. देखून देवाच्या उतराक सकत आसा. तेंत तूं 24 hours तुवें तें सांगिचें म्हूण गरज ना. बगर तुज्या काळजान तें आसल्यार, तुका भावार्थ आसल्यार पुरो, देवाची महिमा तुका पळोवंक साध्य जाता. हांगा पळया थंयसर शतपती थंयसर जाल्या उपरांत कितें सांगता म्हळ्यार तें पळया, हांव जाल्यार दुसऱ्याक पळया हांगा जेजूक ते एक्सप्लेन करता. वाय आय एम सेयींग दीस इज बिकॉज म्हूण सांगता. पळया कितलें बरें सांगता. हें कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार पळया तो सांगता, हांव जाल्यार दुसऱ्याच्या हाताखाल आसा. पळया दुसऱ्याच्या हाताखाल आसा आनी म्हजे खाली सैनीक आसात. म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें? इनडायरेक्टली जेजूक सांगता, तूं आतां देवाच्या अधीन आसाय, बापाच्या अधीन आसाय, तुज्या अधीनांत थंयसर उतार आसा. तुमचे उतार तुज्या अधीन आसा. तूं बापाच्या अधीन आसाय आनी बापान सांगले बरी तूं चलताय. तुवें सांगले बरी तुजें उतार थंयसर काम करता. हांव एकल्याच्या अधीन आसा, म्हज्या अधीनांत थंयसर सैनीक आसात. जेजून जायत्या जाणांक थंयसर ओपार सांगली, जेजूक ताणें ओपार सांगली. पळया जेजू थंयसर मेसवालो तें. पळया थंयसर पळया एकल्याक हांव वस म्हणटा तो वेता, गो खम म्हणटा पळय, आनी एकल्याक ये म्हणटाना तो येता, आनी म्हज्या साकराक हें कर म्हणटाना तो करता. इतलें आयकून जेजू अजाप जालो. पळया हें आयकून जेजू क्रिस्ताक कालें जालें अजाप जालें खंय. जेजू क्रिस्ताक अजाप केल्लो एकलो अन्य जातीचो जावन आसा तो सेंच्युरियन, तो शतपती जावन आसा. पळया आमी जल्मातावन क्रिस्तांव जावन जेजूक टेंशन दिता हांव सोड न्हू, आमी थंयसर अजाप करचे त्या मट्टाक कितेंच करतात न्हू. पळया जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा म्हळ्यार थंयसर आनी ताचो पाटलाव कर नेतेल्यांक तो म्हणालो. कोण म्हणालो? पाटला नेताले कोण? कॅरिझमॅटीक ग्रुपाचे. हाल्लेलुया हाल्लेलुया, प्रेज द लॉर्ड थंयसर घरां भोंवून येताले थंयसर. ओके थंयसर उतरां सांगून थंयसर सिंग करन कंतारांक गावन थंयसर हाल्लेलुया म्हणून थंयसर जया येशू गे थंयसर जय जय करन जेजूच्या पाटल्यान येतेल्या त्या लोकांक, इस्रायल लोकांक पळोवन जेजू क्रिस्त कितें सांगता म्हळ्यार ह्या एका शतपतीक दाखोवन सांगतात. थंयसर बॅप्टिजम जावना, ओली कम्युनी जावना, खंयचेय जावना, ताका दाखोवन थंयसर सांगता. सतच हांव तुमकां सांगता, येदो व्हड भावार्थ इस्रायलांचो कोणाय थंय म्हाका मेळिल्लो ना म्हणटा. पळया
इस्रायल लोकांतय तो मेळो ना, नो डावट म्हणटा. तुमी आर्ग्यू करूंक वतना आब्रामाक विश्वास नातलो गी, दाविदाक नातलो गी म्हणून जेजून सांगल्या उपरांत फायनल. असलो भावार्थ इस्रायल लोकांतय हांवें पळोवना म्हळ्यार अब्रामांत पळोवना म्हणून न्ही. ओके, इस्रायल लोकांतय म्हळ्यार इस्रायल लोकांतय देवाच्या विरोध थंयसर उलयल्ले, थंयसर पुरपुरल्यो त्या लोकां विशयान सांगता. हांव नीज जावन सांगता, सतसांव सांगता. इस्रायल लोक म्हळ्यार कोण? हू आर द पीपल ऑफ इस्रायल? चोजन पीपल, गॉड्स ओन पीपल. आमच्या भाशेन सांगचें जाल्यार थंयसर जल्मतावन क्रिश्चन आमी सांगता न्ही गी आमी देवाचे भुरगीं, देवा थंय आसांव, देवा थंय आसांव म्हणून आमी सांगता न्ही गी. तसल्यान तूं थंयसर असलो अन्य जातीच्या त्या शतपती थंय आसचो तो भावार्थ आमच्या मनशां थंय हांवें पळोवना म्हणटा. ताचें एक्सप्लेनेशन थंयसर देव मेसवालो, जेजू मेसवालो. आमी जल्मतावन क्रिश्चन एक उतार येना. कोणी थंयसर नेबर्सांक आमकां जेजू विशयान सांगूंक आमकां कितें गुत्ता गी गुत्तू ना आमकां. जाय जाल्यार थंयसर तांची आमची खबरो उलोवंक आमकां कळीत आसा. कोणी सांगून दिजे गी आमकां, कोणी सांगून दिजें म्हणून आमकां गोत्त आसा, खबरो उलोवंक गोत्त आसा, आमकां डिटेल रितीन एक्सप्लेन करूंक आमकां गोत्ता. पूण तुका एक सोडवणदार आसा, तुका एक देव आसा, तुका एक सृश्टीकर्ता आसा आनी त्या एका सोडवणदारा विशयान तुका सांगूंक गोत्त आसा गी. ह्या घरचीं त्या घरच्या विशयान, त्या घरच्या विशयांत ह्या घरचीं, हें सकड नातल्लें सकड आसल्लें नातल्लें पुरा खाण घेवन दुसऱ्याक अर्थ जावच्या रितीन आमकां सांगूंक सकड गोत्ता. खंयच्या कॉलेजीक गरज ना, कोणी सांगून दिचें म्हणून गरज ना. आमी सांगता पूण आमकां जीव दिवन, आमकां सोडवण दिवन, ताचें रगत दिवन सदांच आमचो मोग करचो, तो मोग करचो देव त्या जेजू क्रिस्ता विशयान, त्या सोडवणदारा विशयांत दुसऱ्यांक अर्थ जावच्या रितीन तुका अर्थ करूंक जायना जाल्यार तुमी जल्मतावन क्रिस्तांव न्ही गे, इतल्या वर्सान क्रिस्तांव जावन त्या एका संवसाराक सांगचें नाका, गांवच्यांक सांगचें नाका, तुज्या त्या भुरग्यांक ते सांगूंक जायना जाल्यार तुज्या सांगात आसच्यांक तुका दिवंक जायना जाल्यार थंयसर 100% दिना जाल्यार एक 10% म्हणजे जेजू क्रिस्त कोण म्हणून भावार्थ म्हळ्यार कितें म्हणून, क्रिस्ती भावार्थ म्हळ्यार कितें, मागणें म्हळ्यार कितें, आनी कोणा थंय मागाचें, कोणा सांगाता मागाचें, कित्या खातीर मागाचें, कशें मागाचें, हें सकड LKG विशय जावन आसात. आमी तें सांगून दिजें न्ही गे, भुरग्यांक सांगून दिजें आवय बापायनी. आतां आमी थंयसर कितें सकड विचारल्यार मागणें कितें, कोणा कडेन मागाचें, कित्या खातीर मागाचें, कशें मागाचें म्हणून तुमी सांगतात गी कोणी? बेजार करनाकात, तुमी सांगिनात म्हण न्ही गोत्ता. तुमी कितेंगी सांगतात, कितेंगी सांगतात तें न्ही, समान सांगिचें, सारक्या रितीन सांगिचें. तुमकां गोत्त ना म्हणून खंडन करून सांगिना, बगर तशें सांगल्यार तुमकां इल्लेशें लागल्या जाता, तोपल्या जाता. तशें म्हणी तुमी थंयसर जागृत जातात, जागवण तुमचें थंय जाता आनी तवळ तुमी बायबल उक्तें करतात आनी देवाक जाणा जातात न्ही गे, तवळ तुमीन पास जातात. गोलियाताचो थंयसर तकली कापोवची तुमींच जावन आसात. देखून सांगचें ना जाल्यार सावला बरी, इस्रायल लोकां बरी थंयसर मुल्यांत बसून थंयसर तांचे कडेन वेपन आसा, आयुध सकड आसात, बायबल आसा, थंयसर पेन आसा, होली वॉटर आसा, मीठ आसा, सकड आसा. पूण तें पळोवन थंयसर कांपाचें न्ही ताणें. पूण दाविदाच्या लागीं कितेंच ना, दाविदा लागीं कितेंच ना, ह्या झुजाचें कितेंच ना. एक तो गवळी तो जावन आसा, पूण झुजांत तो जिखलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या शतापतीन देवाच्या थंयसर देवाच्या उतराचें काम कशें जाता म्हणून ताणें अर्थ करन ताणें सांगचें. देवाच्या आत्म्यानच ताका थंयसर सोदून थंयसर प्रकट केलें. पूण ताच्या बुदवंतकाय न्ही जावंक पुरो, पूण ताच्या मुखांतर आमकां उपयोग जाता. कितल्या बऱ्या रितीन तो थंयसर सांगता. एकल्याक हांव वच म्हणटा तो वेता, ये म्हणटा तो येता. ताचो अर्थ कितें, कितें अर्थ ताचो? अथॉरिटी, करेक्ट. खंयची अथॉरिटी म्हळ्यार थंयसर म्हज्या अधीनांत कोण सकड आसात गी ते सगळ्या वयरी थंयसर अधिकार म्हाका आसा. तांचे वयर थंयसर अधिकार थंयसर चलोवंक हांवें खंयसरी थंयसर थंय कोयती काणयोन वा खंयचे झुजाचे कवच काणयोन थंयसर उपयोग करीचे म्हणना. ये म्हणून म्हज्या त्या उतरांनी ये म्हणटाना येता. जंप करन ये म्हळ्यार जंप करन येता. थंयसर कोयती काणयोन ये म्हणटाना कोयती काणयोन येता. वस म्हणटाना वेता.
धांवन वच म्हणटाना धांवता. हांगासर कितें करीचें म्हणून गज ना, तुवें उलयल्यार पुरो. जेजूक तेंत सांगता, जेजू तुज्या उतरां की तसलीच सकत आसा न्ही गे, तुमी बेश्टें वर्ड रिलीज केल्यार पुरो. तुमचें इंटेंशन थंयसर वर्ड फुलफील करता. जेजू, Jesus, you speak the word, your word fulfills your intentions. पळया, जेजू तूं उलय आनी तुजी उतरां, तुजी आलोचन, तुजो उद्देश थंयसर संपूर्ण करता. तर ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार, आमी खंयच्या रितीन अर्थ करीचे म्हळ्यार, देवाचीं उतरां, देवाचें योजन थंयसर संपूर्ण करतात. गॉड्स वर्ड फुलफिल्स गॉड्स इंटेंशन्स. हालेलुया. पळया, तुमच्या मोती भितर तें घाला, देवाचें उतार, देवाचे उद्देश थंयसर संपूर्ण करतात. आमच्या मोतीन घाल्या तें, तोंडान सांगिनाकात, बगर तुमच्या मायंडा भितर तें घाला. God's intentions, not your intentions. God's word fulfills God's intentions. देवाचो उद्देश आमचे थंयसर संपूर्ण जाता. आमचो उद्देश न्ही, बगर देवाचो उद्देश आमचे थंय संपूर्ण जाता. देखूनच आमी देवाचीं उतरां आमी अर्थ केल्ल्या तितलें आमी कितें जाता म्हळ्यार, आमी बळवंत जाता, आमी सक्तेवंत जाता, आमी स्ट्रॉंग जाता. खंयच्या रितीन? When we understand his words, the more you understand his words, the more you will be strengthened. तुम्ही कितलें देवाचीं उतरां थंयसर अर्थ करतात गी, तितलें तुमी बळवंत जातात, सक्तेवंत जातात. तुमकां पळयतना थंयसर गोल्यात धांवता. तुमी दाविदा बरी ल्हान आसूंक पुरो, तुमी कॅरिझमॅटिकांत नात पूण चिंता, तुमी कोण गे आवटसायडर म्हूण तुमी चिंता, अन्य जाती चिंतू म्हणून चिंता, क्रिश्चन न्हय म्हणून चिंता, खंयचे संस्कार जावना म्हणून चिंता. ओके, पूण जेजू तुमकां गोत्त आसा, उतरां तुका गोत्त आसा, तेंत तुजें बोळ जावन आसा, तेंत तुजें थंयसर जैतवंत, थंयसर बळवंत हातेर जावन आसा. जेजू तुका गोत्त आसा, तेंत तुजें जैतवंत बोळ जावन आसा, तुजें जैत जावन आसा. आमचें प्रॉब्लेम कितें गोता गे, जेजू गोत्तू ना पूण क्रिश्चन्स आमी, देखून आमी थंयसर सोलवणेन जिवन आसा. बरें एक डिसिजन तुमी करा, कितें गोता गे, आय वॉन्ट टू नो जीसस क्रायस्ट. आमी आनी चड जेजू क्रिस्ताक जाणा जायचें. जेजू क्रिस्ता विशांत अरे गोत्ता म्हणून आमी चिंतल्यार खंडीत ताका जाणाक जावंक जायना. जेजू म्हाका कितेंच गोत्तू ना. जेजू वय इगर्जेक वेते तसा मागणें करता, थंय हांगा थंयसर नायट विजल प्रेयर हांव पुरो करनासा, पूण म्हाका कितेंच गोत्तू ना न्ही जेजू, म्हाका तूं कळीत कर दी, म्हाका तुका जाणा जावंक जाय, आनी चड तुका जाणा जायचें म्हणून थंयसर आशा करा. खंडीत पवित्रोत्म तुमकां कुमूक करता. कोण कुमूक करता? पवित्रोत्म. होली स्पिरीट वील हेल्प अस ऑलवेज टू नो जीसस क्रायस्ट. ओके, दावीद आनी गोलियाता विशयांत आमी पळया. साऊल कितें करता? साऊल खांबता. इस्रायल लोक थंयसर झुजाक गेल्ले, थंयसर खांबतात. पूण दावीद खांबना. कारण कितें म्हळ्यार, एंत कारण कित्याक खांबूना म्हळ्यार, दाविदाक थंयसर देव कोण म्हणून तेसलें सत ताका बऱ्या रितीन कळीत आसलें. साऊलाक थंयसर इस्रायलाचो थंयसर राय जावन आसल्यार, थंयसर अभिशेक ताचे थंय आसल्यार, थंयसर ताचे थंय झुजाची ते सकड आयुधां आसलीं जाल्यार, आतां कितें सांगचें म्हळ्यार गिफ्ट. ओके, आतां आयुधां आसल्यार, थंयसर अभिशेक आसल्यार तो देवाक नेणा आसलो. आमकां खंयचें गिफ्ट आसूं दी, आमकां खंयचेय विशय गोत्त आसूं दीत, आमी जल्मातावन क्रिश्चन जावंक पुरो, आमकां खंयचेय अभिशेक आसूंक पुरो, हें बरेंत जायत गे आसाचें. पूण अभिशिक्ताचें थंयसर अभिशेक केल्ल्याची वळख तुका ना जाल्यार, इफ यू डू नॉट नो एनॉयंटेड वन, युअर एनॉयंटींग इज युजलेस. You might be having that anointing, but if you do not know the anointed one, Jesus Christ, the Son of God, your anointing will go in vain. It benefits you nothing. तुझे वयर अभिषेक आसा, देवाची थंयसर गिफ्ट आसात, पूण तुका अभिषेक दिल्लो तो अभिषिक्त, तो जेजू क्रिस्त तुका
अर्थ जावना जाल्यार जेसू क्रिस्ताची वळख तुका ना जाल्यार म्हळ्यार हेड नॉलेज न्ही आमी सांगचें बुकांत थंयसर जाणा जाता न्ही तशें न्ही बगर तुज्या त्या काळजांत पवित्रत्म्या मुखांत थंयसर येवचें उगडापण जेसू क्रिस्ताचें उगडापण म्हज्या भितर जायना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी जैते वंचावन जियोंक साध्य जायना. थंयसर जर तर उगडापण जायत जाल्यार पौल सांगता न्ही रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 8:38 थंयसर सांगता न्ही तो कितें सांगता वाचया आमी रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 8:37 थंयसर सांगता पळया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 8:37 जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मरिफात आमी संपूर्ण जैत जोडता. पळया हांगासर संपूर्ण जैत जोडता म्हणा ओके हालेलुया थँक्यू जिजस. कशें आमी थंयसर जैते वचता जेजू आमचो मोग केल्या त्या जेजू क्रिस्ता मुखांत पळया आमी हर एकांती जैतेवंत जावन आसा म्हणटा. वी आर मोर दॅन अ कॉन्करर म्हणटा. पळया संपूर्ण जैत जोडटा जैतेवंताच्या की जैतेवंत म्हणून कोणा मुखांत जेजू क्रिस्ता मुखांत म्हळ्यार देवाच्या मोगा मुखांत खंयच्यात आमी थंयसर जैतवंत जाल्यार म्हळ्यार 35 वर्सांत आमी वाचल्यार कळटा ओके अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगांत हांव वेगळी करतलो. पळया थंयसर म्हणटा क्रिस्ताच्या मोगांत थावन आमकां वेगळो करतलो कोण आसा. जेजू क्रिस्ताच्या मोगांत थावन आमकां कोणाक वेगळें करूंक जायत ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार कोणाय तो न्ही साध्य ना म्हणून अर्थ. पळया मुखार वाचया कश्ट वा अडचणी कश्ट येतात गे आमच्या जिवितांत वय आमच्या कश्ट येतात न्ही जिवितांत दगदोणी पळया दगदोणी मस्त दगदोणी कितें करचें म्हूण कळना दगदोणी आसा तेंत सांगता येता कितें सांगता पळया पळया थंयसर हिंसा जाता येता गी पळया हें सकड देव आमच्या लागीं उलोवन आसा जायत गे ओके तुका अशें जाता गी डॉक्टर विचारता न्ही गे एक तुका पिडा आसा म्हणून तुका हांगा दुखता गी थंय दुखता गी म्हणून विचारता न्ही गे तुका न्हिदेंत उठल्या बरी दावल्या जाता गी थंयसर उडून पडता गी तुका उदक पिवंक थंयसर तान लागता गी थंयसर तुका दोळे तुका मंद मंद जातात गी तें सकड थंयसर डॉक्टराक वता न्ही गे म्हणटा न्ही तशेंच देवाच्या उतारी डॉक्टरा बरी तें सकड सांगता तसा पळया कितलो बरो देव पळया ते सांगता थंयसर परिहारी दिता येता. पळया थंयसर दगदोणी खाणा जेवणाचो वा न्हेसनाचो तत्वार आपाय वा तालवार हाचे तावन तुका साध्य गी ना म्हणटा. पळया पळया 37 वर्सान थंयसर सांगता जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला आतां मोग केला न्ही निरंतर मोग करच्या त्या जेजू क्रिस्ता मुखांत ताचे मरिफात आमी संपूर्ण जैत जडता म्हळ्यार जैत ते वंत आमी जावन आसा जैता वयर जैत आमी जोडलां म्हणटा. आमी केदाळे थंयसर सोलवणेंत रावूं नजो आमकां कोणी ना कोणें सांगलें कोण ना म्हणून सैतानान तुका सांगचें कोणी ना म्हणून आमकां कोणी ना न्ही आमकां जेजू क्रिस्त आसा कोणी नातलेल्याक जेजू क्रिस्त आसा. जेजू कोण हू इज जीसस द सन ऑफ गॉड तो सक्तिवंत सर्वशक्त देव जावन आसा मनीस न्ही. आमी सांगता न्ही गे तांकां ती आसा तांकां ही आसात कोणी आसून कितें प्रेजन आमकां देव आसा. कोण आसा आमकां जेजू क्रिस्त आसा. देव आमच्या परसतना आमचो विरोध रावचो कोण आसा. वेन गॉड इज फॉर अस हू कॅन बी एगेन्स्ट अस हें सकड देवाचें उतरां जावन आसा त्याच अध्यायांत चॅप्टर 8:31 थंयसर आसा. पळया जर पळया आमी कितें म्हणूं येता जर देव आमचे पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण कोणा पक्षेन आसा म्हजे पक्षेन आसा. पळया देवच आमचे पक्षेन आसतना तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. तुमी सैतानाक सांगिचें हें सैताना देवच म्हजे पक्षेन आसतना म्हाका विरोध रावतलो कोण आसा. वेन गॉड इज फॉर मी हू कॅन बी एगेन्स्ट मी.
ह्या एका गॅरंटी तुजे भितर असल्यार तूं पास जाताय. हें उतर बायबला भितर असल्यार तूं फेल. जेवण थंयसर प्लेटी भितर असल्यार थंयसर वेस्ट. पूण तें खाण घेवन तूं तोंडा भितर घालून पोटा भितर वचत जाल्यार तें तुका बेनिफीट जाता. बायबलांत उतर आसा करेक्ट, पूण तुका स्प्रे जेन्ना पूण तुजे भितर तें वसाचें. तुजे भितर घाल्यार मात्र तें उपयोगाक येता. दाविदाच्या भितर थंयसर स्वताची वळख आसली. म्हजो देव म्हज्या पर आसतना ओ कोण गोलियात, ओ कोण म्हणून थंयसर आका मारूंक थंयसर खंयचे आयूध नाका. बगर देवा विशांत गोत आसल्या पुरो. दॅट नॉलेज इज सफिशियंट फॉर मी म्हणटा. आय नो हू इज माय गॉड म्हणटा. आय नो हू एम आय इन माय गॉड म्हण सांगता. म्हजो देव कोण म्हणून म्हाका गोत आसा आनी जेजू क्रिस्ता थंय हांव कोण आसा म्हणून म्हाका गोत आसा. इतलें तूं पुरो सैतानाक मारूंक. दुसरें खंयचें तगडी नाका, खंयचें थंयसर उदक नाका, मीठ नाका, खंयचें थंयसर खंयचेंय नाका, दुसरें कितेंच नाका. आज आमी जल्मातून क्रिश्चन म्हणटा. आमी थंय मागण्या गेला थंयसर अर्दो किलो थंयसर मीठ दिलें, थंयसर तेल दिलें अर्दो किलो, आनी कितें अर्द लिटर. मागीर कितें थंयसर तगडां दितात, थंयसर कुवाळो दिलो, मागीर लिंबो दिलो म्हणून सकट जायतीं जाणां थंयसर बूक दितात, बूक वाचतात. थंयसर मंत्रवादी बरी थंयसर दीस रात थंयसर सांगून पुरो जावन थंयसर सैतान येवन थंयसर आमकां लुटून व्हरता. नीज जावन आमकां कितें जाय? स्वताची वळख आमकां जाय. यू शॅल नोट द ट्रूथ अँड ट्रूथ वील सेट यू फ्री. तुमी सत जाणा जातात. सत देव जावन आसा, देव सत जावन आसा, जिसूक जाण आसा. दुसरें कितेंच जाणा जायनाका. दुसरें कितें जाणा जायना जाल्यार व्हडना. तूं संवसार जाणा जायना जाल्यार व्हडना. जिसूक जाण आसा, तूं पास जाताय. दाविदाक कशें झूज करचें म्हणून गोतून नासलें. साऊलाक सांगलें कशेंय दाविदाक थंयसर सांगलें ही सकड आयुधां काण गे. साऊलान सांगलें थंयसर कुयती काण गे, तें काण गे आनी वचून थंयसर मार म्हणटा. दाविदान एक ट्रायल काण गेलें. दाविदान थंयसर झुजाक वचूंक थंयसर कितें सकट घालूंक आसा न्ही गे, तें सकड झुजाचीं कवचां ताणें घालें, ट्रायल घालें. ओके, दाविदान कितें केलें सकट घालें आनी एक रावंड तो गुलो तिशीन गेलो, चल्लो इल्लें. मागीर तो म्हणलो हें म्हाका संवय ना, हें सकट घालून प्रॅक्टीस ना, हें थंयसर झुजाचें कवच प्रकाण्यो ग्रीप ना म्हाका, हें तुंत काण गे. तुकात सामा म्हाका एक थंयसर गवळ्याक आसता तो थंयसर पातोर पुरो म्हणून तें काण घेवन गेलो. पूण आमी मंत्रवादी बरी थंयसर बायबल माथ्यार दवरनो, थंयसर हातांत एक कुरीस काणयोन होली वॉटर पॉकेटीन दवरनो. सैतानाच्या विरोध वेता आमी. पूण आमकां पळयतना कळटा आमी एक डम्मी पीस म्हणून कळटा. हें न्ही तुका जाय आसलें. आमच्या भितर थंयसर स्वताची वळख जायचे. दाविदाच्या काळजांत दाविदाचो देव कोण म्हणून ताका कळीत आसलें, ताका गोत आसलें. तुज्या भितर तुजो देव कोण, तुजो सोडवणदार कोण म्हणून तूं जाणा जाल्यार खंडीत ती सोडवण दिवचें तें थंयसर ताची वळख जावन आसा. ताची वळख, सोडवणदाराची वळख तुका जैत आंडिता, दुसरें खंयची न्ही. मगाच्या बोन आतां पळया, देवाची वळख ना म्हणून हांव सांगता. आमकां देवाच्या विशयांत मस्त गोत्ता, बायबलांतले विशय गोत्ता, इन्फॉर्मेशन वी नो व्हेरी वेल, बट देर इज नो रेवलेशन. उगडापण जावना. कित्याक म्हळ्यार उगडापण म्हणजे थंयसर इन्फॉर्मेशन न्ही. इन्फॉर्मेशन बरी न्ही, इन्फॉर्मेशन न्ही तें. बगर दॅट इज अ एक्सपिरियन्शियल नॉलेज ऑफ गॉड. रेवलेशन मिन्स इट इज एन एक्सपिरियन्शियल नॉलेज ऑफ गॉड. ते एक अनभोग जोडसो थंयसर संपूर्ण जावन तो एक उगडापण जावन आसा, देवाचें उगडापण. तें उगडापण आमच्या भितर जायत जाल्यार हो सगळो संवसार जिखूंक जाता. पाताक जिखूंक जाता, सैतान जिखूंक जाता, शोधन थंयसर जिखूंक जाता, टेन्शन जिखूंक जाता, भेंच जिखूंक जाता. वी आर मोर दॅन अ कॉन्करर. जैतवंताच्या की जैतवंत आमी जाता. हांव जैतवंताच्या की जैतवंत जाता. कशें आमी जैतवंत जाल्या? जेसूची वळख, स्वताची वळख, जेसू क्रिस्ताची वळख. दाविदान जिखलें कशें म्हळ्यार त्यो स्वताची वळख बाय द नॉलेज ऑफ गॉड. बाय द नॉलेज ऑफ गॉड ही डिफिटेड गोलियात.
साऊल थंयसर पुरो झुजाचे कवच काणयो न्हू कोयते काणयो न्हू थंयसर मुल्यांत वचून न्हू तो कामतलो कित्याक म्हळ्यार देवाची वळख ना ताका ताका झुजाचे कवचाचे सकट झुजाचे सकट तें हें कशें बालो कशें थंयसर काम करता कोयती कशें काम करता सैनीक कशें थंयसर झुजाक वेतात तें सकट नॉलेज आसा आं थोड्यांक गोत आसा थंयसर बायबल केदळा बरयल्लो बायबलांत कितलीं उतरां आसात तें कितलें आसा हें कोणाक सांगलें खंयच्या वेळार सांगलें खंयच्या संदर्भार सांगलें जायतें नॉलेज आमकां आसा कॉन्टेस्ट आनी पुरो गोत आसा आमकां तांतू न्हू तुमकां सैतानाक झुजूंक जायना वा सैतानाक चलोवंक जायना यू नो द कॉन्टेक्स्ट इन द बायबल बट यू कॅनॉट डिफीट द डेवील इफ यू नो द कॉन्टेक्स्ट ऑल्सो अनलेस अँड अनटील यू गेट ए रेवलेशन फ्रॉम गॉड एक उगडापण तुका मेळना जाल्यार बायबला विशयान कितली तुका नॉलेज आसल्यार कितेंच प्रयोजन ना दुसऱ्यांक तुवें बोधन करीत हांवें तुमकां बोधन करूंक थंयसर बोधन करूंक खंडीत बायबल उतरां जायचें पूण म्हजें लायफ थंयसर डिफिटेड जावन आसता क्रिस्तांव जावन आमचें जिवीत तशेंच आसता आमी इगर्जेक वेता आराधन करता सकट आमी करता बायबल उतरां आमी आयकता सकट करता पूण आमचें जिवीत थंयसर चलवून आसता आमच्या जिविताच्या संबंधान आमी चलून आसता आमी वैयक्तीक जिवितान आमी चलवून आसता चलवणेंत आसता पाताक जिखूंक जायना आमी फोटी जिखूंक जायना भेन जिखूंक जायना निरास जिखूंक जायना आमचें जिवीत तशें आसा गी तशेंच आसा आमचें जिवीत न्ही गे बायलां सकट आसल्या बरी आमी जियेता पूण भितर कितेंच ना देवाक आमचें अंतस्करण कळीत आसा भाव भयणीनो पूण भियेनाकात पूण जेसू क्रिस्त आयलो कित्याक म्हळ्यार आमच्या तसल्यांक सोदून आयलो कितेंच नातल्या वेळार कितलेंच नातल्यांक पळोवन तो आयलो थंयसर बळोवन तांकां सोदून येवना थंयसर बोळ नातल्या थंयसर पिडेस्ताल्ल्या तें तांकां थंयसर जेसू सांगता न्ही वैजाची गरज आसची तें पिडेस्ताक भलायकेवंतांक न्ही बागेवंतांक न्ही हांव येयल्लो म्हणटा आज आमी अंतस्करणांत ती पिडेंत आसा आमच्या अंतस्करणांत पिडा आसा सिन्न म्हणली थंयसर पाताक म्हणलें थंयसर पिडा आसा भेम म्हणली थंयसर पिडा आसा निराशा म्हणली थंयसर राग मोसोर हगें तें तसली पिडा आमच्या भितर आसा व्यभिचार थंयसर कितें सकट रागाचें थंयसर अशुद्धपणाची थंयसर पिडा आसा भिवची गरज ना ह्या सकट पिडेता न्हू खंयचे डॉक्टर तावन आमकां भलायकी मेळना पूण एकल्या तावन मात्र आमचें अंतस्करण थंयसर अंतस्करणाचे गाय बांदचो जेसू क्रिस्त जावन आसा तो वैजांच्या की वैज जावन आसा ताका हर एक साध्य भाव भयणीनो ताच्या मुखार आमी थंयसर शरणा गेल्यार पुरो ताच्या मुखार तकसिल्यार पुरो आमी ताचो आसरो सोदल्यार पुरो पेद्रूच्या पत्रांत म्हणटा जाकोबाच्या पत्रांत थंयसर आसा थंयसर 4:7 हांव चिंता जाकोबाचे 1 Peter 5:7 थंयसर सांगता पळया देवाक थंयसर कालती जाया म्हूण सांगता सैतानाक थंयसर फूड करन तुमी रावा म्हणटा आनी तवळ तो तुमचे तावन धांवतलो म्हणून देवाक कशें शरणायचें वेन यू आर हंबल युअर सेल्फ बिफोर गॉड थंयसर कितें आसा 4:5 थंयसर आसा तुमचे थंय बिडार करूंक देवान घालता तो ओके पळया देव गर्व्यांक 6वें वाक्य देव गर्व्यांक मुखार रावता पूण खालत्यांक कुरपा दिता म्हणटा पळया देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो तुमी पातक्यान तुमचे हात धुया आनी दोड्या मनाच्यान थंयसर तुमचें अंतस्करण नितळ करा गर्व्यांक मुखार रावता काय देव गर्वी कोण हांवूंत आमींत गर्वी पूण जेसू क्रिस्त म्हणटा देखून तुमी देवाक खाल जाया म्हणटा देमसराक आड रावा तो तुमचे तान पळटा पूण आमी गर्वी जावन आसा आमी एक्सप्लेन केल्यार गर्वी तूं म्हणून सांगल्यार वेस्ट पूण गर्विश्ट हांवूंत म्हणून आमी वळखचें गर्विश्ट हांवूंत आमी थोडीं जाणवायेन बोरलेलीं आसा न्ही देखून आमी विवरणां दिता न्ही गे पूण गर्विश्ट आमींत जावन आसा हांव म्हणून म्हाका वळखूंक जायचें गर्वी म्हणून म्हाका वळूंक जायचें हांव एक गर्वी म्हणून गर्व्यांक देव विरोध रावता खंय कोण गर्वी हांव कोणी ती म्हणून आमी सोदचें नाका हांव म्हणून जर तर आमकां अर्थ जावना जाल्यार आमच्या तितली व्हडली गर्वी कोणी ना म्हणून अर्थ
हांव ते एक तितलो व्हडलो गरवी म्हाका बक्षी सोम्या म्हणून आमी घालती जाल्यार खंडीत जावन आमकां करपा मेळटा भाव भयणीनो. देव थंयसर गरव्यांक आड रावता, मुखार रावता म्हणटा, पूण खालत्यांक कुरपा दिता म्हणटा पळया. ती कुरपा, त्या कुरपे मुखांत उबे रावन आमकां सैतानाक मान घालयत. यू कॅन डू ऑल थिंग्स बाय द ग्रेस ऑफ गॉड, पावर ऑफ गॉड. हें बेश्टें बसून आल्लेलें म्हणल्या वरवीं न्ही, बगर कालतीं जाताना आमी देवाच्या मुखार आमी कालतीं जाताना तेदला देव कितें करता म्हळ्यार आमचें थंय कुरपा भरता. आनी ती कुरपा आमच्या थंय भरल्यार खंयचें गोलियात जावं पुरो गोलियाताचें व्हडलें एक सैन्य आयल्यार आमकां तें जिखूंक साध्य जाता. आमी भियेना आमी. कित्याक म्हळ्यार संवसारांत आसच्या त्या खोट्या आत्म्याच्या की म्हजे भितर आसचो जेजू क्रिस्ताचो आत्मो बळवंत जावन आसा म्हणून देवच आमकां थंयसर उगडापें करता. देव थंयसर गरव्यांक थंयसर आड रावता, मुखार रावता. देव थंयसर गरव्यांक मुखार रावता म्हण आसा. अर्थ जावंक सांगता, आमी सांगमा आसांव, आमी करेक्ट आसांव, आमी प्रेयर करता, आमी ती समानान म्हणून कोण सांगतात न्ही गे, तेंत गरवेश्ट गरवी जावन आसात. ती गरजे कोसान प्रेयर करनात, थंयसर उपकार करनात. जर तर सांगताय की तुंत एक गर्विश्ट जावन आसाय, त्या घरची समानांत ही घरची समानांत आमी आमच्या तितली बरी मनशां न्ही म्हणून तुंत एक गरवी जावन आसा, तो पास जाता, तूं पडताय. म्हाका अर्थ जायचे की म्हजें तें गर्व आसा म्हणून म्हाका कळाचें. गर्वत तें पुरो उलयता, दुसऱ्यांक जड्ज करता आमी. देव गरव्यांक थंयसर आड रावता म्हणटा, पूण थंयसर खालत्यांक तो कुरपा दिता म्हणटा. तर आमी कितें करचें म्हळ्यार, देव म्हज्या लागीं उलोवन आसा, देवा मुखार हांवें थंयसर खालतें जायचें म्हणून तुमी मागा, देवाच्या आजारपणांत थंयसर बागील घालन त्याच्या आजारपणांत मागा, रडा तुमची पातकां. कित्या बसत म्हळ्यार ती आमकां उपाय दिता, ती उपाय दितात न्ही, बगर म्हजे भितर असलो गर्व तूं काडून उडय सोम्या, म्हजे भितर असचे अहंकार काडून उडय सोम्या, म्हजे हट काडून उडय सोम्या, जेजो म्हजो थंय असो अविश्वास काडून उडय सोम्या, जेजो हांव सामा आसा, सारकें आसा म्हणून तसले एक फोट म्हजे थावन काडून उडय सोम्या. म्हाका पवित्रत्व जाय, देवाक खालतें जाया, तवळ देमसराक आड रावा आनी तो तुमचे थावन पळोवन धांवतलो म्हणटा पळया. देखून आमी पातयेचे ही कुरपा आमचे थंय भरता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, थंयसर 1 John chapter 5:9 थंयसर वाचता हांव. 5:19 सॉरी 1 John 4:4 थंयसर 1 John 4:4 थंयसर आसा. आमी वाचया पळया. तें कितें सांगता म्हळ्यार, पूर्ण भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवातेर जैत वेल्ली, कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संवसारा सवे आसलेल्या आत्म्या प्रासड बोळादीक जावन आसा. हें तुमी डिक्लेअर करून सांगा. तुमच्या काळजांत तुमी पातयेवन थंयसर तोंडांत तें उसारा. कितें म्हळ्यार तुमचे सवे, म्हजे सवे आसा तो. कशें सांगचें आमी, म्हजे सवे आसा तो आत्मो संवसारा सवे आसलेल्या आत्म्या प्रास बोळादीक जावन आसा. देवाचें उतर थंयसर कोयते बरी जावन आसा, 2 दारीची तालवार तें जावन आसा. खाण घेवन देवाचें उतार थंयसर 2 दारीची तालवार तें. दॅट इज अ सोर्ड ऑफ द स्पिरीट. 2 दारीच्या तालवारीच्या की ती दारीच्या तालवारीच्या की बोळादीक जावन आसा देवाचें उतार. मुखार गोलेत आसता, थंयसर कोयते काणयोन थंयसर वस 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 म्हणून थंयसर गोलेत येता गे. गोलेत वसना तेंत थंयसर काय कोयती काणयोन आमची तकली कापूंक पुरो. कोयती काणयोन तालवार काणयोन तुमी थंयसर मारीचे. तुमी कशें सांगचें म्हळ्यार संवसारांत आसच्या आत्म्याच्या की म्हज्या भितर आसचो संवसाराचो आत्मो न्ही, भगर म्हज्या भितर आसचो देवाचो आत्मो बळवंत जावन आसा. म्हज्या भितर आसचो देवाचो आत्मो बळवंत जावन आसा म्हणून तुमी सत तोंडान सांगून एंत नियाळ करून रावा. आनी ती वळख आमच्या भितर जावं दी, आमच्या भितर उतार तें मास जावं दी. चिंतूनच रावा ह्या विशयान. आनी तें उतार काम करता भाव भयणीनो. दाविदान थंयसर जिखलेलें कशें, स्वताच्या वळखे वरवीं. स्वताची वळख ताचे थंय जाल्ली. म्हजो देव कोण, ताचें बोळ खंयचें, ताचें सकत कसली, तो ताणें केल्ली थंयसर केल्ल्या सोल्ल्याची थंयसर वळख ताका आसली, देवाची वळख ताका आसली. देखून
मोगाच्या भाव भयणीनो, एक काम करा. एक काम कितें म्हळ्यार देवाचे उतार वाचूंक सुरू करा. आनी तुमकां उतार वाचतना इल्लें कश्ट जावं पुरो, थंयसर अर्थ जायना जावं पुरो, तुमी सोडनाकात. पूण बायबल वाचूंक सुरू करा. तुका वाचूंक येना गी ऑडियो बायबल येता तें गाणी घ्या, आयका. फोनांत येता ऑडियो बायबल, डावनलोड कर न थंयसर आयका. घरा थंयसर वाचचीं भुरगीं आसा जाल्यार तांचे तावन तुमी 1, 2, 3 अध्याय वाचूंक करा. दुसरें कितें कितें सकट करच्या बदलाक बायबल वाचचें, थंयसर कार्यक्रम करा. TV सिनेमा तें सकट सायडीक दवर न्हू, मोबायल फोन पुरो सायडीक दवर न्हू. देवाचें उतार तुमी वाचा. कितें सकट उलोवच्या बदलाक देवाचें उतार वाचा. आनी तवळ देवाच्या उतराची वळख आनी उजवाड तुमच्या घरा भितर येता. खंयचो उजवाड? सर्गीचो उजवाड येता. देवाचें आजरपण तुमच्या घरा भितर येता. स्वताची वळख तुमच्या भितर येता. स्वताची वळख तुमच्या भितर येता. पवित्रत्व करता. आनी स्वताच्या वळखे वरवीं थंयसर तुमकां थंयसर पवित्र जावंक जाता. हाच्या वरवीं थंयसर आमी जैत्यवंत जावंक जाता. देवाक साक्ष जावन आमकां जियोंक साध्य जाता. आमेन.